ओके, स्टार्ट करते. वही माताजी. हरे कृष्ण. ओके, थँक्यू. सॉरी लेट झालं. ओके. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपदान् सगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. नमो ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. मुखं करोति वाचालां पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्य ईश्वरम्. हरे कृष्णा. सगळ्यात तुमका क्षमा याचना करता लेट झालो म्हाका जॉईन करता. सॉरी. तर आजचो टॉपिक असा स्पिरिच्युअल चॅरिटी. चॅरिटी म्हळ्यार दान दिवचे आणि स्पिरिच्युअल म्हळ्यार आध्यात्मिक दान दिवचे. तर हाजे ऍक्च्युअल मिनिंग कितें? चॅरिटी म्हळ्यार आम्ही जे इन्कम मिळतात तातूंतलो थोडो भाग दुसऱ्या भल्या कारणासाठी आम्ही त्याचं डोनेट करतात, ताका म्हणतात चॅरिटी. चॅरिटी म्हळ्यार तुम्ही पैशान देऊ शकतात किंवा इन काइंड एज दे से, वस्तू देऊन सेवा करून तुम्ही चॅरिटी देऊ शकता. भगवद्गीतेत श्रीकृष्णान म्हणा की यज्ञ, दान आणि तप हे तिन्ही गोष्टी महत्वाची असतात. यज्ञ म्हळ्यार सॅक्रिफाईस, दान म्हळ्यार चॅरिटी आणि तप म्हळ्यार ऑस्टेरिटी. तर असे म्हणतात की ज्यांना कोणी फोर्सिबली आत्मा शरीरातल्यान भायर पडच्याक ताका कंपेल करतात म्हळ्यार सुसायड केसीस. सुसायड केसीसाक त्या मनशान ताका आत्मा जबरदस्ती भायर पडच्या लायला सुसायड करून, म्हणून ताका नेक्स्ट बॉडी श्रीकृष्ण इतल्या बेगी दिना. कारण एक पटी बॉडी मेळिल्ली आणि आता तू ती बॉडी भायर काडच्या लागल्या, कंपेल केले. तर नेक्स्ट बॉडी तुका मेळची ना इतल्या बेगी. पण कसली बॉडी मिळता? सटल बॉडी मिळता. म्हळ्यार कितें? माइंड, इंटेलिजन्स आणि इगो. म्हळ्यार कितें? डिझायर सगळे उरतात. त्या सोलाक सगळे डिझायर्स वतात कारण तो सोल सटल बॉडी उरता. पण डिझायर्स फुलफिल करच्याक आमकां स्थूल शरीर जाय.
स्थूल शरीर विना आम्ही डिझायर्स कम्प्लीट करू शकणार. किती खाऊचे, किती ऐकूचे, किती पळवचे, किती टच करचे, ते आमका विदाउट ग्रोस बॉडी स्थूल शरीर शक्य जायना. म्हण तो आत्मा तडपत रावता. तर अशा आत्म्याक शांती मेळच्या 3 गोष्टी करच्या जाय तगल्या सगळ्यात लागीच्या मनशान. यज्ञ, दान आणि तप. ताज्या नावान यज्ञ करचे, ताज्या नावान चॅरिटी दिवची आणि ताज्या नावान कितीतरी ऑस्टेरिटी तप करचे. म्हळ्यार लोक म्हणतात की हांव थंड थंड उदकान घातले, थोडे दीस हे खावचे ना. दॅट इज ऑस्टेरिटी. आणि सॅक्रिफायस म्हळ्यार हांव हे यज्ञ करतले आणि दान दितले, ज्या दान दितलो. सो ॲज द केस मे बी. तर ताका म्हणतात यज्ञ दान तप केल्यान तो जो आत्मा सफर करत रावला विदाउट स्थूल शरीर, तागेले सफरिंग कमी जाता. सो चॅरिटी इज दॅट इम्पॉर्टंट. यज्ञ दान तपात श्री कृष्णा चॅरिटी बी म्हळ्यार. दुसरे म्हळ्यार भगवद्गीतेत श्री कृष्णान बरयला यत करोशी यद अश्नासी यद जुहोसी ददासी यद तत् करुष्व मद अर्पण. म्हळ्यार कितें, जे बी करोशी, जे बी करता, जे बी खाता, अश्नासी जुहोसी ददासी यद म्हळ्यार जे स्वीकार करता, जे दान दिता, जे यज्ञ करता, जे तप करता, ती माझ्यासाठी माका अर्पण कर. तर चॅरिटी जी आम्ही श्रीकृष्णाक अर्पण करतात, या श्रीकृष्णासाठी चॅरिटी करतात, ताका स्पिरिच्युअल चॅरिटी म्हणतात. चॅरिटी भगवद्गीतेत परत 3 मोड्स ऑफ नेचर म्हळ्यार सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण, या 3 गुणांच्या प्रभाव जाल्ली मनशा चॅरिटी कशी वेगळी दितात ते जे वर्णन केला. जो मनीस सत्वगुणान प्रभावित असा, तो मनीस चॅरिटी जी दिता, दान जो करता, ते बऱ्या कारणासाठी करता. ताजी स्वतःसाठी काही अपेक्षा उरना. सोसायटीचे बरे जाऊ, देवासाठी चॅरिटी करता, बऱ्या कारणासाठी चॅरिटी केल्यार ती चॅरिटी इज इन द मोड ऑफ गुडनेस. जो मनीस चॅरिटी करता, दान दिता, स्वतःले नाव होड करच्या, हांवें इतले दिले, दॅट इज चॅरिटी इन द मोड ऑफ पॅशन. किंवा ही चॅरिटी दिली, म्हाका हे परत जाय. लोक सिद्धिविनायक, प्रभादेवी सिद्धिविनायक मंदिर आसा, तातूंत मन्नत मागतात. म्हाका बरे नोकरी मेळ्ळ्यार हांव पेढे दितलो, ते दितले. बरे मार्क्स मेळ्ळ्यार हे दितले, ते दितले. दॅट इज चॅरिटी इन द मोड ऑफ पॅशन. किती तरी अपेक्षा करून चॅरिटी दिता. आणि मोड ऑफ इग्नोरन्स ची चॅरिटी म्हळ्यार कित्याक कसल्यासाठी दिली ती चॅरिटी ती खबर ना. वाईट कामाक बी चॅरिटी दिवू शकता, कारण चांगले कितें वाईट कितें ताजी ताका वळखच उरना, नॉलेज उरना. म्हण तो रॉंग कारणाक बी चॅरिटी दिवू शकता. तर कोणी म्हणे की म्हाका एक वाईन शॉप उगडचे आसा, त्याच्यासाठी म्हाका थोडी मदत कर. तर वाईन शॉप. म्हगेली एक फ्रेंड आशिल्ली, युकेत रावता, आशिल्ली म्हळ्यार आसा, युकेत रावता. तर तिगेलो कोण तरी नात्यातलो मनीस ताका नोकरी गेली आणि तो केटरिंग करतालो. केटरिंगाक ताका आवड आशिल्ली. तर तिका म्हणचा लागलो की म्हाका जरा मदत कर, म्हाका हांगा एक हॉटेल चालू करचे आसा. तर ते हॉटेलात लागणारी जागा आसा ती तुगेल्या नावाचेर घे आणि लोन बी घे, कारण तिका जॉब आशिल्लो. तर तिने माझ्या बरोबर डिस्कस केले की अशें अशें हांव करचे आसा. हांवें तिका सांगलें की येस, त्या हॉटेलात तू ताका मदत कर, पण मेक शुअर की फक्त कृष्ण प्रसाद थंय सर्व जातले. ती म्हणजे अशें कशें, ही इज इन नीड ऑफ मनी, ताका आतां जॉब ना, काय ना, तागेली फॅमिली आसा, हांव कशें कंपेल करू शकता की तू फक्त कृष्ण प्रसादच बनय म्हण. हांवें तिका सांगलें, हे पळय,
म्हाका अशें दिसता की यू शूड ओनली सर्व कृष्ण प्रसाद इन दॅट शॉप. ही चली जी आसा ती डिवोटी ना, ती विचारलें हांव तुका हेल्प करशाक पैसे दितले. मागीर कितें जालें, तो थंय शॉपार त्या हॉटेलात नॉनव्हेज बी विकच्या लागलो आणि बाकी सगळें विकच्या लागलो. तर मागीर जालें कितें, ते शॉप हॉटेल समज चल्लें ना. आता ही जी म्हगेली फ्रेंड आशिल्ली ती त्या हातूंत अडकली न्ही, कारण हॉटेल कोणाच्या नांवाचेर घेतिल्लें तिगेल्या नांवाचेर. सो इवन आफ्टर द हॉटेल वॉज क्लोज, तिका ते लोन रिपे करचें जाय, कारण लोन तिगेल्या नांवाचेर आसा, हॉटेल बी तिच्याच नांवाचेर आसा. ही जी चॅरिटी आसा दॅट इज नॉट स्पिरिच्युअल चॅरिटी, दॅट इज चॅरिटी इन द मोड ऑफ इग्नोरन्स. कोणा खातीर दिता, कसल्या खातीर दिता, केवळ एक हार्टान म्हाका दिसता इमोशनली की ना तागेली फॅमिली आतां विदाउट एनी इन्कम आसा, आतां म्हाका तिका हेल्प करचें जाय ताका म्हण हांव चॅरिटी दिता. दॅट इज नॉट करेक्ट. वॉट इज दॅट मनी गोइंग टू बी युज्ड फॉर, हे खबर नसताना जी चॅरिटी दिता दॅट इज इन द मोड ऑफ इग्नोरन्स. फायनली शी सफर्ड. तिका सगळे ते लोन स्वतःचे पैसे खर्च करून भरच्या लागले, कारण तो हॉटेल बंद करून मोकळो जालो आणि सगळे हिच्या नांवाचेर आशिल्ले. मागीर म्हाका सांगचे लागली तूं म्हणटालें तें बरोबर आसा, you should have only given Krishna Prasad in that hotel. Well, see, any person who is selling non-vegetarian items and making money out of it, karmat लागतलेच. So she suffered. So that is charity in mode of goodness, passion and ignorance. 3 प्रकारची चॅरिटी आम्ही आता पळयली. तर स्पिरिच्युअल चॅरिटी, आता स्पिरिच्युअल शब्दाकडे पळूया. व्हॉट इज ऍक्च्युअली स्पिरिच्युअल? श्रील प्रभुपाद तांगेले लेक्चर्स आणि पुस्तकात बरयतात की एनीथिंग दॅट इज यूज कृष्णा इज स्पिरिच्युअल. आणि ते एक्झाम्पल दिताले की हो मायक्रोफोन आसा, हो हे डिक्टाफोन आसा, हे कम्प्युटर आसा, हे घर आसा, हे जर आम्ही स्वतःला स्वार्थासाठी, स्वतःला इंद्रिय तृप्तीसाठी वापरले तर देन दॅट इज मटेरियल, भौतिक आसा, तातूंत आम्ही गुरफटतात. पण तीच वस्तू, द थिंग मे बी मटेरियल, पण ती आम्ही कृष्णाच्या सेवेसाठी यूज केली तर दॅट बिकम स्पिरिच्युअल. सेम डिक्टाफोन, सेम कम्प्युटर, सेम मायक्रोफोन सगळे आम्ही जर कृष्णाला सेवेसाठी यूज केली तर दॅट बिकम स्पिरिच्युअल. तशीच चॅरिटी बी आम्ही, दॅट इज बियॉन्ड द मोड ऑफ गुडनेस. गुडनेस म्हळ्यार हागले बरे जातले, तागले बरे जातले अशी म्हणजे चॅरिटी दिता, दॅट इज इन द मोड ऑफ गुडनेस. पण कोणाले मॅक्झिमम बरे जातले म्हळ्यार टेक दॅट पर्सन टू कृष्ण, दॅट इज द मॅक्झिमम बेनिफिट यू कॅन गिव्ह टू दॅट पर्सन, अँड दॅट इज स्पिरिच्युअल चॅरिटी. आता श्रील प्रभुपाद एक उदाहरण दिताले की एक समजा एक चलो आसा, म्हाका खबर आसा, सगळ्यांक खबर उरता ती स्टोरी. एक श्रीमंत मनशाचो तो एका रडत बसता, पप्पा खंय आसा, पप्पा खंय आसा म्हणून रडत बसता. ताका थोड्या वेळान भूक लागता, एक मनीस येता ताका खावचें दिता, तो ते खाता, तागेली भूक शांत जाता, थोड्या वेळा पुरती शांत जाता. मागीर परत भूक लागता, पावस पडचे जाता, कोण ताका एक खावचें, ताका एक छत्री दिता, छत्री दिता, खाता. छत्री पाऊस प्रोटेक्ट करू शकना, कारण पाऊस जोरात आणि रडचे जाता, म्हाका थंडी आसा, कोण ताका एक स्वेटर दिता, रेनकोट दिता. मागीर एक चवथो मनीस येता आनी सांगता की अरे यू आर द सन ऑफ सो अँड सो, कम आय विल टेक यू टू युअर फादर. आता हे पहिली जी 3 लोक आसात तांणी ताका इन अवर लँग्वेज मटेरियल हेल्प केली. कोणी ताका खावचें दिलें, कोणी ताका कपडो दिलो, कोणी ताका छत्री हाड दिली. पण खरो मदत करणारो माणूस कोण, तर ज्याने ताका तागेल्या वडिलांकडे, बापाकडे नेले, दॅट इज द रिअल पर्सन. तर तशीच आम्ही जी चॅरिटी करतात, लोकांक खावच्या दितात, अन्नदान करतात, कोण उदकाची व्यवस्था करतात, कोणी शिक्षणाक मदत करतात, कोणी कपडे दितात, हे सगळे आम्ही दितात, बट नॉट कनेक्टिंग इट टू कृष्णा, दॅट बिकम्स मटेरियल चॅरिटी.
आता आमगेले गोवर्धन इको विलेज असा, त्या गोवर्धन इको विलेजची लोक प्रचारा खातीर तांच्याच लागींच्या गावात वतात, खेड्यात वतात आणि ते प्रचार करतात. तांकां कशे प्रसाद बनवचे शिकयतात, कशे पुजा करची शिकयतात, कशे बरे करून व्हेजिटेरियन विदाउट अनियन गार्लिक कुकिंग कशें करचें, कशी सगळी व्यसना सोडची हे सगळे तांकां शिकयतात. ऑर्गॅन फार्मिंग शिकयतात आणि हे सगळे करून तांकां फायनली लेक्चर दितात. कित्याक लेक्चर दितात? सो दॅट दे कॅन कम क्लोजर टू कृष्णा. तर ह्या ऑर्गनायझेशनात, ह्या गोवर्धन इको विलेजात जर आम्ही चॅरिटी दिली, पैशान म्हणा, कपड्यान म्हणा, अन्नदानान म्हणा, कसल्याय प्रकारे मदत केली, ती फायनली तांकां कृष्णाच्या लागीं हाडच्याक हेल्प जातली. सो दॅट चॅरिटी बिकम्स स्पिरिच्युअल चॅरिटी. आता शास्त्राप्रमाणे आमगेले 4 आश्रम आसात: ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ आणि संन्यास. आणि प्रत्येक आश्रमात किती केल्यान ताजे परफेक्शन जातले असे सांगला. तर ब्रह्मचारी आश्रम जे आसा ताजे परफेक्शन जाता कशें जाता? डिसिप्लिन या सबमिट कर, गुरुक सबमिशन, गुरुक शरणागत केल्यार जीवन तागेले, दॅट इज अ परफेक्शन ऑफ ब्रह्मचारी. गृहस्थाचे लाईफ परफेक्शन जाता चॅरिटी दिवन. कारण आम्ही जेन्ना पैसे कमयतात, गृहस्थ जेन्ना पैसे कमयतात, त्या कमाई फाटल्यान खंयच्या ना खंयच्या प्रकारे कर्म एकत्रित जातले. फॉर शुअर एनी कंपनी ज्या ठिकाणी आम्ही काम करतात, कसलोय बिझनेस करतात, नो बिझनेस इज विदाउट कर्मा एक्युमुलेशन. खंयची इन्शुरन्स कंपनी घ्या, बँक घ्या, प्रोफेसर्स म्हणा, टीचर्स म्हणा, समवेअर कर्मा इज अटॅच टू इट. तर म्हण चॅरिटी दिवच्या जाय, चॅरिटी दिवच्या गृहस्थान. कारण या तिन्ही आश्रमात पळयले, 4 आश्रमात फक्त अर्निंग आश्रम खंयचो आसा? गृहस्थालो. ब्रह्मचारी अर्न करना, वानप्रस्थ अर्न करना, पैसे अर्न करना आणि संन्यास बी पैसे अर्न करना. कोण अर्न करता? फक्त गृहस्थ. तर गृहस्थ जीवनात जी आम्ही पैसे कमयतात ताका कर्मास बी अटॅच जातात. कारण ते पैसे खंयच्यान आयले, खंयच्या प्रसंगान आयले आमकां खबर ना. सो जर आमकां आमगेले गृहस्थ जीवन स्वच्छ करच्याक जाय, क्लीन करच्या जाय, तर चॅरिटी दिवच्या जाय. सो गृहस्थ जीवनाचे परफेक्शन जाता चॅरिटी दिवन. आणि कसली चॅरिटी? स्पिरिच्युअल चॅरिटी. दान धर्म करून ती जर कृष्णाक अटॅच झाली, ती तो रिझन, दॅट इज द अल्टिमेट परफेक्शन ऑफ लाईफ. वानप्रस्थ जीवनाचे परफेक्शन जाता डिटॅच जाऊन फॅमिलीतल्यान. फॅमिली पासून डिटॅच झाल्यावर ताका वानप्रस्थ जीवनाचे परफेक्शन जाता. आणि संन्यासी तागले लाईफ परफेक्ट करता बाय कम्प्लीट डिपेंडन्स ऑन कृष्णा. कारण संन्यासी सगळ्या फॉरेस्टात, वनात भटकता. He has no shelter, he has no house, nobody to depend on. So his only dependence is on Krishna. अशें करून जो जीवन जगता, that perfection of sannyasi life उरता तागेली डिपेंडन्स ऑन कृष्णा. तर आम्ही सगळी गृहस्थ आसा, तर अवर परफेक्शन ऑफ लाईफ विल कम फ्रॉम गिविंग चॅरिटी. शुद्धीकरण, बॉडीले शुद्धीकरण आम्ही कशें करतात? न्हावन, बाथ घेऊन. We take a bath to clean the body. How do we clean the mind and existence? Chanting कर, होली नेम घेऊन आमगेले एक्झिस्टन्स आम्ही प्युअर करतात. आणि पैसे, धन प्युरिफाय करच्याक आम्ही चॅरिटी दिवच्या जाय. So charity purifies the earnings or money. So spiritual charity इतली इम्पॉर्टंट आसा. भगवद्गीतेच्या 12th चॅप्टरात एक स्टेप्स असतात. भगवंत सांगता की कम्प्लीट सरेंडर टू मी इज द टॉप मोस्ट. हे जर कोणी करू शकणार तर फॉलो द रूल्स अँड रेग्युलेशन्स. रूल्स अँड रेग्युलेशन्स फॉलो करू शकणार
तर कितें करचें? हेल्प समबडी हू इज हेल्प समबडी हू इज वर्किंग फॉर मी. नाही, आफ्टर दॅट वर्क फॉर मी, म्हळ्यार म्हजेसाठी सेवा कर. डायरेक्टली सेवा करू शकना तर हेल्प समबडी हू इज वर्किंग फॉर मी, म्हळ्यार कितें? वी कॅन गिव्ह चॅरिटी टू दॅट ऑर्गनायझेशन, इन्स्टिट्यूशन, टू दॅट पर्सन हू इज हेल्पिंग. तर दॅट इज ऑल्सो वन मेथड ऑफ परफेक्टिंग युअर लाईफ. आता चॅरिटी आम्ही जी दितात, असे आमगेले सिनियर्स आमकां सांगतात की चॅरिटी दितना इतली चॅरिटी दिवची जाणे तुमकां थोडीशी पिंच फील जावचें जाय. म्हळ्यार द पर्सन इज अर्निंग क्रोर्स ऑफ रुपीज अँड ही गिव्स इन थाउजंड्स, ते ताका इतली पिंच करचे ना. बट इफ ही गिव्स इन लॅक्स, थोडे पिंच जातले. ताणे आमगेली प्युरिफिकेशन जाता. If you are earning in lakhs, if you give 10 rupees, 20 rupees, there is no pinch. But if you give in thousands, there is a pinch. So charity should be such that you should feel the pinch. आणि असे बी म्हणतात की जी आम्ही चॅरिटी दितात, एका हातान दिल्ली चॅरिटी दुसऱ्या हाताक कळचे उपयोग ना. दॅट मीन्स यू शुड नॉट टेल एनीवन हांवें इतले दिले, हांवें इतले दिले, हांवें इतले दिले. अशें सगळ्याक सांगल्यार कितें जाता? चॅरिटीचो इफेक्ट झिरो जाता. चॅरिटी शुड नॉट बी टोल्ड टू एनीवन. गुप्तदान आम्ही म्हणतात न्ही, असे गपचूप चॅरिटी दिवची, कोणाक सांगची गरज ना हांवें इतले पैसे दिले म्हण. आता असे म्हणतात की इन गिव्हिंग वी रिसीव. आम्ही दिल्यार आमकां खंयच्या ना खंयच्या प्रकारे परत मेळटा. ताजी एक स्टोरी आसा. एक आमगेल्याच वळखीचो डिवोटी आसा, सिंधी आसा, सिंधी कास्ट सिंधी आसा तागेली. तर तो म्हणटालो की तागेली आई साधू वासवानी मिशनात तांचे संस्थेक वताली. तागेली आवय साधू वासवानी कडेन तांगेल्या लेक्चर अटेंड करताली आणि सेवा करताली. आणि त्या चल्याले वडील हो जेन्ना ल्हान आशिल्लो तेन्ना ते देवाकडे गेले. तर सोर्स ऑफ अर्निंग काहीच नाशिल्ले तांकां आणि हो ल्हान आशिल्लो. तर तागेली आवय शिवणकाम कर आणि कोणाकडे कसले घरकाम कर अशें करून पैसे कमयताली. तागेले सगळे शिक्षण वगैरे हातूंतल्यान करताली. पण तो म्हणता एव्हरी मंथ 100 रुपीज, तेन्ना 100 रुपीजाक भरपूर व्हॅल्यू आशिल्ली. 100 रुपीज ती साधू वासवानी संस्थेक दिताली. तो हो त्या आईक आवयक सांगतालो की आमकां पैशाची इतली चणचण आसा आणि तू हे डोनेशन किती करता? 100 रुपीज, 100 रुपीज इज अ लॉट ऑफ मनी. तर ती म्हणच्या लागली ना ना, आय हॅव टू गिव्ह दॅट डोनेशन टू साधू वासवानी. आणि एव्हरी मंथ ती साधू वासवानी डोनेशन दिताली, डोनेशन दिताली, डोनेशन दिताली. तर हो चलो झालो, व्हड जालो, 12th झालें आणि ताका मुखार वचून अमेरिकेत वचून ताका शिकले. तर पैसे ना, कशी बशी शिक्षण बरें जालें, ताचे मुखार फीज दिवच्याक पैसे ना. ग्रेट आशिल्ले की ताका व्हडली स्कॉलरशीप मेळ्ळी. तर ते वर लुकिंग फॉर डोनेशन, खंयच्यान डोनेशन येतले जेणे करून म्हाका थंय वचचें मेळटलें मुखार शिकच्या. तर अशें जालें साधू वासवानी मिशनांतल्यान ताका व्हडले डोनेशन मेळ्ळे आणि ताका थंय शिकच्या वचूं शकलो तो अमेरिकेत. तेन्ना माय मदर इज टू गिव्ह टू साधू वासवानी एव्हरी मंथ 100 रुपीज. तर Krishna saw that and through that organization only I got the scholarship or donation for going abroad. So in giving we receive. आता असे म्हणतात की जेव्हा आम्ही स्पिरिच्युअल चॅरिटी करतात त्यांना आमगेले ग्रीड आणि अटॅचमेंट ही कमी जाता. आमकां डिटॅचमेंट येता. कारण सगळे म्हाका हांगा दवरचें जाय, हांगा दवरचें, म्हाका यूज करचें जाय, हे जी
फिलिंग आसा ती वता. आय हॅव टू गिव्ह सम पार्ट ऑफ माय अर्निंग. सो आम्ही डिटॅच जावच्याक शिकतात. लोकांक आम्ही डिटॅच जावपाक शिकतात. आता आम्ही बँकात नाजाल्यार म्युच्युअल फंड्सात नाजाल्यार कंपनी एफडी आम्ही कितें करतात, आम्ही इन्व्हेस्टमेंट करतात. पण अवर रियल इन्व्हेस्टमेंट इज दिस स्पिरिच्युअल चॅरिटी. आणि इन रिटर्न व्हॉट वी गेट स्पिरिच्युअल बेनिफिट. ताजी एक तुमका एक्सपिरियन्स सांगता. हांव ज्या कंपनीत काम करताले तेन्ना आमगेले एक टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटचो एक हेड आशिल्लो. तागेलें नाव आशिल्लें राजू लालवानी. तो बी सिंधी. तर एक फावटी कितें जालें, म्हागेली एक फ्रेंड युएसांतल्यान हांगा आयली आणि 12 वर्षांनंतर ती हांगा आयली. आम्ही मेळ्ळी 12 वर्षांनंतर. तर ती म्हणपाक लागली म्हाका आमगेल्या ऑफिसात वचचें आसा, एक्स ऑफिसात वचचें आसा. आणि मागीर आमी म्हळ्यार आमी आनी मेळ्ळे आनी खंय वचया. हांवें सांगलें फर्स्ट वील गो टू राधा गोपीनाथ टेम्पल. थंय आमी गोविंदाजात लंच करया आणि मागीर तुका ज्या ठिकाणी वचचें आसा थंय आमी वचया. तर ती मंदिरात आयली. ती आनी अजून एक चली आयली. आमी दोघी जाण राधा गोपीनाथात गेली, आरती अटेंड केली, राजभोग आरती. गोविंदाजात आमी लंच प्रसाद केलो आणि मागीर ती म्हणपाक लागली आता आमी त्या आमगेल्या जुन्या ऑफिसात वचया. हांव म्हळें ते सिप्सात आसा, सिप्स अंधेरी. हांवें सांगलें की हांव काय भितर येवचें ना, तुमी दोघे जाण वचून मेळया डायरेक्टर्साक. तर म्हणलें कित्याक तूं कित्याक येवचें ना. जाल्यार म्हाका दिसना अशें येवचें अशें. हांव हांगा थांबता. आमी कितली तरी वेळ थंय रावतली. तूं इतले वेळ थंय कितें करतलें. म्हाका भरपूर आसा, हांव चॅन्टिंग करत बसतलें भायर ऑफिसाच्या. जायना, तूं वच. इतल्यात कितें जालें, त्या मुलं डायरेक्टर आशिल्लो ताणें तागेली कार धाडली गेट कडेन आणि म्हणता लागले की तुम्ही तिघ जण आयला तर तिघा लोकांसाठी सेक्रेटरी पास बनयलो. तर ती मागली फ्रेंड म्हणच्या लागली की पळय ताणें पास केला, तुझ्यासाठी मी पास केला, ताका खबर आसा तुम्ही असा. तर इट डजंट लुक गुड. कारण गाडी बी धाडल्या. डजंट लुक गुड इफ यू डोंट कम, सो वी विल गो. आम्ही भितर गेली ऑफिसात. डायरेक्टर आमकां हॅलो सगळें जालें आणि आमकां तिळक पडयलें आणि म्हणचे लागले ओ यू आर कनेक्टेड टू इस्कॉन. हांवें सांगलें हा येस. सो वॉट डू यू डू देर, आर यू वर्किंग एनीवेअर. हांवें सांगलें ना, आय डू सम सर्विस इन भक्तिवेदांत हॉस्पिटल. ओके, वॉट सर्विस यू डू. स्पिरिच्युअल केअर डिपार्टमेंट. आय सर्व इन स्पिरिच्युअल केअर डिपार्टमेंट. तर ते म्हणच्या लागले ओ स्पिरिच्युअल केअर डिपार्टमेंट, डू यू रिमेंबर राजू लालवानी. आय सेड येस, आय रिमेंबर हिम. ही नीड्स स्पिरिच्युअल केअर ॲट द मोमेंट असे म्हणच्या लागले. त्यावेळी सांगले ओ व्हॉट हॅपन टू हिम. ही इज सफरिंग फ्रॉम कॅन्सर, सो आय थिंक यू शुड गो अँड मीट हिम. आणि हे जे टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटचो हेड जो राजू लालवानी आशिल्लो तो म्हागेल्या फ्रेंडचो फर्स्ट बॉस आशिल्लो त्या कंपनीत. तर आमकां सगळ्याक शॉक जाले की अरे कॅन्सर जाला आणि लास्ट स्टेजात आसा. तर ती माझी फ्रेंड म्हणच्या लागली चल चल आम्ही वचया, कारण तुमचा अंधेरीच वर्सभर थंय रावतालो. तर आम्ही वचया. आम्ही गेली, सगळ्या घरा गेली. घरा गेल्यानंतर तागेली बायल आशिल्ली आणि ती म्हणजे ओ यू सर्व भक्तिवेदांत हॉस्पिटल. तो हांवें सांगलें येस, वी यूज टू स्टे इन मीरा रोड some time back. Acha, Mira Road. And that time they had a policy that you could become a member of Bhaktivedanta Hospital and you could get some discount on OPD consultation. So we had given 10,000 rupees. And त्याच्यानंतर आम्ही तुम्ही म्हणता लागली you should get our. तर तो राजू लालवानी जो आशिल्लो ताका लागले स्पीच बी एकदम असे ब्लर झाले बिकॉज ऑफ हिज हेल्थ. तर त्या ब्लड स्पीचात बी तो म्हणचा लागलो डोंट वरी दॅट वॉज अ डोनेशन. इतले म्हळे ताणे, आय डोंट वॉन्ट दॅट मनी, दॅट वॉज अ डोनेशन. तर तागेली वाईफ म्हणली ना ना दॅट वॉज नॉट अ डोनेशन, दॅट वॉज अ मेंबरशिप फी. तर तो तागेल्या वाईफाक बदलून सांगचा लागलो दॅट वॉज अ डोनेशन, आय डोंट वॉन्ट दॅट मनी असे सांगले आणि द टॉपिक वॉज ओव्हर. नेक्स्ट डे ऑफिसात आयले अशें सांगले मेंबरशीप आशिल्ले हांगा कोणी मेंबर जाल्यार ताका पयशे की दॅट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू ट्रॅक नाव, ही कॅनॉट बी गिवन बॅक दॅट मनी. अँड ही सेड इट इज अ डोनेशन, इट्स अ डोनेशन.
हांव बी ताजे गप्प रावले. मागीर एक दिवस म्हाका तागेल्या बायलेलो व्हॉट्सएप मेसेज आयलो की माय हजबंड इज क्रिटिकल, ही हॅज ओनली 2 hours टू लिव्ह, कॅन यू कम. म्हाका दिसलें बापरे 2 hours आसा. हांव सगळे घरात गंगाजळ, भगवद्गीता, वृंदावनची डस्ट अशी सगळे जगन्नाथपुरीची रस्सी सगळे घेऊन तागेल्या घरा गेले. आणि घरात तागेले सगळे रिलेटिव्ह आशिल्ले, सगळे जण तांगेली ती गुरु वाणी म्हणटा ते सिंधी लोकांनी सगळे म्हणटाले. तर हांवें सांगलें आनी तो असो ब्रेथलेस जालो, तो गास्प करतालो लास्ट फ्यू ब्रेथ्स. बाकीचे आमगेले कलिग्स बी आयिल्ले थंय, एक्स कलिग्स. तर हांव म्हणटालें वी शूड रीड भगवद्गीता. आणि एक फावटी त्याच्यामध्ये तो हॉस्पिटलात आशिल्लो तेन्ना आमी त्याच्यासाठी प्रभुपादाचे चॅन्टिंगचे बॉक्स आसा न्ही 24 hours चॅन्टिंग हरे कृष्ण महामंत्राचो, ते बी आमी घेवन गेल्ले. तर ते थंय लायले. भगवद्गीता आपलं हरे कृष्ण मंत्र चालू आशिल्ले आणि आम्ही भगवद्गीता वाचच्या लागली, फक्त श्लोक म्हणच्या लागले. श्लोक वाचताले फर्स्ट चॅप्टर कम्प्लीट झालो, सेकंड चॅप्टर कम्प्लीट झालो, थर्ड चॅप्टरातल्या आम्ही जेन्ना आणि आम्ही भक्तिवेदांतात 6 लव्हिंग एक्सचेंजेस म्हणतात वेन द पर्सन इज लिव्हिंग. तर हांवें तागेल्या फॅमिली मेंबर्सांक सांगले की यू डू दॅट बिकॉज दॅट इजीज द पर्सन ऑनवर्ड जर्नी. ताणें सगळे ते केले. तोंडात गंगाजळ घाले, तागेल्या अंगाक वृंदावनची डस्ट लायली, तुळशी आमगेल्या घरातली ऑफर तुळशी हांवें गेली, गार्लंड व्हेल्लो, सगळे करून फायनली थर्ड चॅप्टर जेन्ना मिडलात आशिल्लो तेन्ना ही लेफ्ट हिज बॉडी. आणि अमंग्स चॅन्टिंग, अमंग्स भगवद्गीता रिडिंग, अमंग्स ऑल दीज पॅरेफर्नेलिया, महाप्रसाद सगळे ताका मेळ्ळे. आता तागेले आणि मगेले कनेक्शन इतली वर्ष झिरो आशिल्ले. पण जस्ट बिकॉज ती फ्रेंड म्हाका म्हणच्या लागली की म्हाका वच्चे आसा, जबरदस्तीन तिणे म्हाका थंय व्हेले. तेन्ना म्हाका कळ्ळें, म्हाका तिलक पळयलो डायरेक्टरान आणि ताणें सांगलें ही इज क्रिटिकल, यू शूड गो देयर. आता हांव जर थंय गेल्लें नाशिल्लें तर म्हाका इट वॉज एब्सोल्युटली नॉट पॉसिबल फॉर मी टू गो टू हिम. सो हे जेन्ना हांवें विश्वरूप प्रभूक सांगलें आमगेल्या भक्तिवेदांत हॉस्पिटलात, ते म्हणच्या लागले यू नो वाय दिस हॅपन्ड, बिकॉज ही सेड दॅट 10,000 rupees वॉज अ डोनेशन. So Prabhupada reciprocated with that. So Prabhupada reciprocates, Krishna reciprocates. And I was the medium for that reciprocation. So spiritual charity jenna आम्ही करतात without any expectation, that time Krishna reciprocates. तर आता डे बिफोर येस्टरडे आम्ही उलयताली मेकिंग युअर होम अ टेम्पल. तातूंत आम्ही असे एक म्हणे की टेम्पल घरात उरल्यार कितें जाता, आमगेले सगळे ऍक्टिव्हिटीज जी आम्ही करतात ती अकर्म जातात. कारण लॉर्ड इज ऍट द सेंटर. आम्ही सगळे जे कितें करतात घरात, भाजी हाडतात, ग्रेन्स हाडतात, फ्रुट्स हाडतात, जे कितें आम्ही बाय करतात दॅट इज फॉर कृष्णा बिकॉज वी ऑफर इट. घर क्लीन करतात, दॅट इज ऑल्सो बिकॉज हाऊस इज अ टेम्पल. सो एव्हरीथिंग इज बिकम्स अकर्मा. सो सिमिलरली आमकां अशें दिसलें म्हाका अन्नदान करचें आसा, म्हाका कोणाक एज्युकेशनात मदत करची आसा. इफ यू मेक इट स्पिरिच्युअल दॅट ऑल्सो बिकम्स अकर्मा. आता प्रश्न असो जाता की जेन्ना आम्ही रस्त्याचेर आमकां कोणी बेगर दिसलो, भिकारी दिसलो, आणि त्या भिकारीक आम्ही जर पैसे दिले असेच, तर आमकां खबर ना तो कितें करतलो ते पैसे घेऊन. तो वचून जर त्याची दारू पिली तर त्याचे कर्म आमकां लागतात. आम्ही चांगल्या थॉटान दितले की हो गरीब आसा, ताका खावचें अन्न ना म्हणून हांवें ताका दिला, पैसे दिलात, पण त्या पैशाचे जर ताणें दारू पिली तर त्याचे विकर्म आमकां लागतात. सो हाचो अर्थ असो ना की वी शुड नॉट गिव्ह मनी टू बेगर्स. Instead of giving money to beggars, we can give them prasad.
एक पटी राधानाथ महाराज काहीतरी वताले एका डिवोटी बरोबर कारातल्यान वताले आणि त्या कारातली विंडो एका बेगरान नॉक केली आणि म्हणच्या लागले म्हाका पैसे दी पैसे दी पैसे दी. तर पैसे दिल्यार असे जाता न्ही, कर्म लागतात. तर राधानाथ महाराज म्हणच्या लागले आर यू कॅरिंग एनी प्रसाद विथ यू. त्या मनशा विचार डिवोटीक विचारले. डिवोटी म्हणच्या लागलो नो आय एम नॉट कॅरिंग एनी प्रसाद विथ मी. देन गिव्ह हिम मनी. बट महाराज that is to remind you you should always carry some prasad with you. आज तू ताका मनी दितलो ताजे कर्म तुका लागतले आणि देन यू विल रिमेंबर ओ आय शुड कॅरी सम प्रसाद. एक पटी हांव ट्रेनांतल्यान ट्रॅव्हल करताले आणि तेन्ना हांव रथयात्रेंतल्यान जस्ट आयिल्ले आणि माझ्या कडेन जगन्नाथचो खाजा प्रसाद आशिल्लो. हांव कोणाक दिवच्याकच वताले ट्रेनांत आणि एक्स्ट्रा पॅकेज बी आशिल्ले आणि ट्रेनात ते हिजडे लोक येतात न्ही, हिजडे असे आयले आणि असे हे मागचे लागले, पैसे मागचे लागले. हांवें तो काढलो आणि तो तिका प्रसाद दिलो. तर ती जी आशिल्ली तिगेल्या डोळ्यांतल्यान उदक आयले. ती म्हाका म्हणच्या लागली मॅडम मैं जगन्नाथपुरी से हूँ और मुझे जगन्नाथ ने प्रसाद दिया. सो यू डोंट नो हू यू आर मीटिंग. तर ते प्रसाद तिका दिल्यार तिका इतले बरे दिसले. ती म्हणच्या लागली मॅडम हाऊ आय गॉट दिस प्रसाद. असे म्हणे इंग्लिशात ना म्हणजे म्हाका कशे मेळ्ळे हा प्रसाद. आय एम फ्रॉम जगन्नाथपुरी असे म्हणच्या लागली ती. सो ऑलवेज कॅरी प्रसाद विथ यू. आणि जर प्रसाद जर का ना तर किती करचे. शुड वी नॉट गिव्ह मनी. राधानाथ महाराज म्हणतात यू शुड नॉट let the person go just like that because that makes you hard hearted. तुमका दया माया तुमगली वता. सो यू शुड ऑलवेज गिव्ह. आता जर प्रसाद ना पैसे दिल्यार ही भय असा तर किती करचे. तर थोडे पैसे देऊन ताका हरे कृष्ण महामंत्र म्हणच्या आम्ही लावू शकतात. हरे कृष्ण बोलो, हरे कृष्ण महामंत्र बोलो. एक पटी जरी तो तागेल्या मुखातल्यान हरे कृष्ण महामंत्र आयलो आणि देन प्रसाद दिलो तर प्रसाद पैसे दिले तर किती जाता दॅट पर्सन तागले जे डिवोटी कडे पळवण्याचा दृष्टिकोन बदलता. आणि म्हाका प्रसाद म्हाका पैसे दिले आणि हरे कृष्ण महामंत्र दीज आर गुड पीपल असे सगळ्या दिसांनी इवन बाकी डोनेशन्स बी आम्ही जर का कोणी संस्था असा खबर असा की संस्था बरी असा तर खरीच हेल्प करतात. तर तांकां हेल्प करून आम्ही तांकां देवान नाव हरिकृष्ण महामंत्र म्हणच्या लावचे. ना जाल्यार ते हे होता स्टिकर होता हरिकृष्ण महामंत्राचो तो बी आम्ही देऊ शकता की तुगेल्या घरात लाय. सो दॅट काइंड ऑफ चॅरिटी कॅन बी स्पिरिच्युअलाइज्ड. रूप गोस्वामी जेन्ना रिटायर झाले तांगल्या निजामाच्या जॉबांतल्यान ताणे आमकां शिकयला की हाऊ टू डिवाइड युअर अर्निंग्स. ताणे किती सांगितले 25% गिव्ह इट टू युअर रिलेटिव्स, 25% यू गिव्ह इट टू वैष्णवास, 25% use it in the Lord's service and 25% keep it for emergency. So सगळ्या डिव्हिजनात बी स्पिरिच्युअल चॅरिटी इज अ पार्ट ऑफ इट. Okay, sorry. So 25% can be actually the earning at 50% amga charity. I mean, according to him, 50% of our earning we should give it to Krishna. 50% not possible, at least give 10%. असे आमकां सिनियर्स सांगतात. सो आम्ही भक्ती जायल्यानंतर
50% ना जाल्यार 10% तरी आम्ही देऊ शकतो. भक्तिवेदांत हॉस्पिटल ऑपरेशन्स करता, सर्जरीज. बरसाना आय कॅम्प पासून पंढरपुरात बी मेडिकल कॅम्प करतात. So is that charity which is without spirituality? ज्यांना बी ऑपरेशन जातात, आय सर्जरीज, कॅटरॅक्ट सर्जरी जातात, ज्यांना चष्मो काढतात, म्हळ्यार पट्टी काढतात, आणि जनरली टू चेक दिसता की म्हणून पळोवच्याक ते तांकां कृष्णालो फोटो दाखयतात. आणि कृष्णाला फोटोत मोर पंख किधर है, फ्लूट किधर है, कृष्णा का क्राउन किधर है, कृष्णा के लिप्स किधर है, कृष्णा के आईज किधर है, असे तांकां रेकग्नायज करचे लायता. म्हळ्यार फर्स्ट तांकां जी दृष्टी दिसता ती दर्शन कोणाला जाता, कृष्णाला जाता. आणि त्या लोकांक बी जेन्ना ते लोक हॉस्पिटल सोडून वतात, हॉस्पिटलात रावतात तेन्ना तांकां प्रसाद खावच्या मेळटा. ते दवरतात हॉस्पिटलात, तांकां प्रसाद मेळटा. आणि जेन्ना ती वतात तेन्ना तांकां एक हे दितात, बीड्स दितात, पुस्तक दितात वाचच्याक. जेन्ना वाचच्या येतात तांकां पुस्तक दितात, नाजाल्यार चॅन्टिंग बीड्स दिवन तांकां चॅन्टिंग करच्याक शिकयतात. आणि कोणी व्यसनी उरल्यार तांकां व्यसन सोडचे हे करतात. आणि त्या गावात मागीर वचून त्या लोकांक आपोवन ते लोक लेक्चर दवरतात. सो फॉलोअप बी जाता. अशें ना की आज ऑपरेशन करून भरपूर मेळून गेलो, अशें ना. त्या गावात परत ही टीम वता आणि तांगेल्या गावात वचून लेक्चर दवरतात. ती सगळी लोक लेक्चर देतात. आणि अशी करून बरीच लोक मागीर तांगेल्या घरात ऑल्टर सेटअप करतात. सो सुरवात जाता सर्जरीन, पण द एम इज हाऊ टू ब्रिंग देम क्लोज टू कृष्णा. बरसाना आय कॅम्प तर ते सगळे राधाराणीचे डिवोटीज उरतात. आता तर भक्तिवेदांत हॉस्पिटलान बरसानात एक हॉस्पिटल काढला जे कसे आसा, कम्प्लिटली एव्हरी डे फ्री सर्जरीज. आणि त्या हॉस्पिटलात भरपूर मुस्लिम्स बी येतात ट्रीटमेंट करच्याक. आणि ते सगळे मुस्लिमाक बी राधे राधे असे म्हणतात. ते लोक बी राधे राधे म्हणतात. ऑपरेशन फ्री जातले न्ही, राधे राधे म्हणतात. तांकां खावच्या प्रसाद दितात. सो स्लोली मेकिंग देम फेवरेबल टू कृष्णा, फेवरेबल टू राधाराणी. सो दॅट इज स्पिरिच्युअल चॅरिटी. हॉस्पिटलच्या द्वारा जी चॅरिटी जाता ती. आणि आजकाल तर आमच्याकडे भरपूर ऑपॉर्च्युनिटीज असतात स्पिरिच्युअल चॅरिटी करच्या. TOAP जाता मायापुरात, टेम्पल ऑफ वेदिक प्लॅनेटोरियम. थंय बी चॅरिटीची गरज आसा, डोनेशनची गरज आसा, थंय आम्ही देऊ शकतात. गोवर्धन इको विलेजात बी भरपूर लोक येतात, सगळ्यात फ्री प्रसाद देतात, अन्नदान करू शकतात. फॉरेस्ट ते गोवर्धन इको विलेज मेंटेन करच्याक आम्ही डोनेशन देऊ शकतात. So today there is no scarcity of opportunities for doing spiritual charity. हॉस्पिटलचे बी फंड कलेक्शन चालूच उरता, आणि फ्री ऑपरेशन इतली कशी करतली. नवीन हॉस्पिटल बांधतात ताजे बी काम चालू आसा, ताका बी आम्ही चॅरिटी करू शकतात. सत्संग ऑर्गनायज करू शकतात, ताजो प्रसाद आम्ही स्पॉन्सर करू शकतात. जर कोण गरीब डिवोटी असा, यात्रेक वच्चे असा, ताका यात्रा आम्ही स्पॉन्सर करू शकतात. दॅट ऑल बिकम्स स्पिरिच्युअल चॅरिटी. गोसेवा करू शकतात, बुक डिस्ट्रीब्युशन करू शकतात. सो ही सगळे झाले आमगली स्पिरिच्युअल चॅरिटी. आता गोसेवा इतली इम्पॉर्टंट असा. आता हांव म्हगेलो मावस भाव डीड नॉट बिलीव इन गॉड. तर ताणे असे डिसाईड केले की आता हांव शहर सोडून गावात वचून रावतलो. गावात गेलो, छोटेसे ताणे घर बांधले आणि थंय 7-8 गायीले तो रक्षण करता. गायी असतात त्याच्याकडे 7-8. आणि ते गोसेवा करता. सो गोसेवान कसे हृदय परिवर्तन जाता त्याची स्टोरी असा. रोज 7-8 गायी घेऊन तो चर्चा वता
ऍक्च्युली जंगलात चर्चा होता आणि त्यांच्याकडे तो प्रेमान उलयता, तांगल्या अंगावेल्यान हात फिरयता, तांकां सारो दिता, अशें करून तांगेली ती सेवा करता तो, तांकां न्हाणयता. सो इज जस्ट डुईंग गो सेवा फॉर गो सेवा सेक. तागेल्या मनात कृष्णाली सेवा करची आसा अशें कांय ना. जस्ट गो सेवा. डुईंग गुड टू एनिमल्स. मुख्या प्राण्याले आम्ही सेवा करतात. हो तागेलो हेतू. ही डज नॉट इवन कन्सिडर गो माता. काव इज अ मुका जनावर आसा ताची हांव सेवा करता. आता रिसेंटली आमगे अजून एक रिलेटिव्ह आसा, तिका ब्रेन स्ट्रोक आयला आणि शी इज ऍडमिटेड टू द हॉस्पिटल. तर या भावालो म्हाका फोन आयलो आणि म्हाका सांगता वी विल डू स्पिरिच्युअल हिलिंग फॉर हर. आता हा विचार करता हो स्पिरिच्युअल हिलिंग केन्नाच्यान करचा लागलो, हो तो फक्त मटेरियल हिलिंग करतालो. तर हांवें विचारलें स्पिरिच्युअल हिलिंग अच्छा तो वॉट वी शुड डू, कितें करचे. तो म्हणचे लागला नामस्मरण करचे. मला नामस्मरण करचे. हा तिकाला कानाक हेडफोन्स लावच्याक अलाउड उरल्यार तिका तो तुगेले हरे कृष्ण महामंत्र ऐकय. ओके व्हॉट शुड आय डू. सगळ्या फॅमिली मेंबर्साक सांग, आता सारस्वत न्ही खातले लोक सगळे, तांकां सांग प्युअर व्हेजिटेरियन जा. म्हणले ओके. एंटायर फॅमिली लेट देम चॅन्ट हरे कृष्ण महामंत्र. म्हणले बाप रे, म्हाका शिकयतात हरे कृष्ण महामंत्र चॅन्ट करचो, हरे कृष्ण धून लावची आणि सगळेजण नॉनव्हेज खावचे न्ही असे सगळे तो आता म्हाका शिकयचा लागला. प्रसाद दिवचो असं सगळं म्हाका सांगचा लागलो तो. म्हणलं ओ हे कशें दिसले तुका. नो दिस हॅज कम फ्रॉम इनसाइड म्हाका सांगता. सर ओ इनसाइड म्हळ्यार कितें. आता हांव गायिल्ली सेवा करता न्ही. cows are favorite of Krishna, so maybe he inspired me. Very good. So that is the importance of Go Seva. That is also spiritual charity. Donating for Go Seva. तर गायीची सेवा करची इतली इम्पॉर्टंट असा. कारण काऊज आर द फेवरेट. गोविंद. गो म्हळ्यार काव. काव कोणाक फेवरेट असा कृष्णाक, म्हणून तागेलं नाव गोविंद. तर जर गायीची सेवा केली, आमकां गायीसाठी चॅरिटी दिली तर कृष्ण आमचे प्लीज जाता. पहिली जमान्यात बर्थडेज जेन्ना उरताले कोणाले बी, त्या बर्थडेजाक ते जे चेडूं आशिल्ले ही नेवर एक्सपेक्टेड टू गेट प्रेझेंट्स. दे ऑलवेज गेव इन चॅरिटी. नंद महाराजाले बी जेन्ना कृष्णाले बलरामाले जेन्ना फर्स्ट बर्थडे झालो, that time he gave in charity to Brahman. He gave cows, grains, ornaments, clothes. हे सगळे ताणे डिस्ट्रीब्यूट केले. वसुदेव जेन्ना प्रिझनात आशिल्लो आणि ताका कळले की म्हाका चलो झालो, ही ऑल्सो वॉन्टेड टू गिव्ह इन चॅरिटी. बट दॅट टाइम ही कुड नॉट गिव्ह इन चॅरिटी. म्हणून ताणे मनातल्या मनात दान दिले की म्हाका चलो झालो आणि ताचे हांव मनातल्या मनात दान दिले. बट आफ्टर ही गॉट रिलीज ऍक्च्युअली गिव्ह चॅरिटी. तर चॅरिटी दिवची ही आमगेली ट्रेडिशन आसा, आमगेले कल्चर आसा. आता लोकांक बर्थडे जाल्यार म्हळ्यार बर्थडे सेलिब्रेशन म्हळ्यार कितें, म्हाका कितें मेळटले. द चायल्ड एक्सपेक्ट्स म्हाका कितें मेळटले. पण पहिली आमगेल्या वेदीक कल्चरा अनुसार चायल्ड का दिवची सवय लावच्याक म्हण ताका बर्थडेच्या दिवशी तागेल्या हातान सगळी चॅरिटी करताले लोक. सो दॅट वॉज द इम्पॉर्टन्स ऑफ गिव्हिंग चॅरिटी. चॅरिटी दिली म्हळ्यार नेहमीच अशी व्हड अमाऊंट दिवची अशी गरज ना. यथाशक्ती जितली आमगेली कॅपॅसिटी आसा तितली आम्ही चॅरिटी दिवू शकता. प्रभुपाद ताणे तांगेल्या लिलामृतात शेअर केला, त्या डिवोटीज शेअर केला की प्रभुपाद सांगताले की जेन्ना हांव फर्स्ट टाइम युएसात वता अशें कळले तर म्हाका एक गुजराती फॅमिलीन म्हाका घरात प्रसादाक आपयले. आणि हांव जेन्ना घर तागेले प्रसाद जालो म्हागेलो आनी हांव वतालो, दॅट टाइम ताणे म्हाका एक धोती, कुर्ता आणि चादर असे 2-3 सेट्स म्हाका दिले. तेन्ना म्हजे कडेन इतले पैसे नाशिल्ले की हांव 2-3 सेट्स धोतीचे घेवू शकता. सो दॅट वॉज अ बिग थिंग फॉर मी. ही फेल्ट ग्रेटफुल
की हांव आतां अमेरिकेत वता तेन्ना म्हाज्याकडे स्पेअर धोती कुर्ता ना, आतां ह्या इस्मान म्हाका अशी चॅरिटी दिली. सो ही रिमेंबर्ड दॅट. परत जॉर्ज हॅरिसन बी प्रभुपादाकडे जेन्ना कळलें तांकां की प्रभुपाद इस्कॉन आसा आणि त्याचं he was the person who published or gave money to publish Krishna book. कृष्णा बुक जे आम्ही आता वाचतात ताका फर्स्ट टाइम पब्लिश करची पैसे कोणी दिले तर जॉर्ज हॅरिसनान. मागीर जेन्ना लंडनात भक्तिवेदांत मॅनर बांदचे आशिल्ले ते जे लँड आशिल्ली ती जॉर्ज हॅरिसनाली आशिल्ली. बिटल्सांतलो जॉर्ज हॅरिसन सिंगर. ही वॉज अ डिवोटी. disciple, not disciple, but he was so-called disciple of Srila Prabhupada. Srila Prabhupada म्हणे की you did not get initiated because you are already Hari's son. Your name is Haris Harrison, so you are Hari's son. तर युकेच्या लोकांन ताकाले विरोध केलो की तू हिंदू टेम्पल बांदच्याक तुले लँड कशी दिता, यू कॅनॉट गिव्ह द लँड फॉर फ्री. तर जॉर्ज हॅरिसन म्हणे ओके आय विल सेल द लँड. आणि ताणे एग्रीमेंट केली. And the agreement price of the land was £1. So technically it was a sale. £1 was for the land. So he sold the land. तर हे सगळे ताणे इथले पद म्हणे ताणे बिटल्सच्या ग्रुपान एक पद बनवले विच हिट द टॉप 10 अवॉर्ड मेळ्ळो ताका. तर हे इतले सगळे केल्यानंतर जेन्ना श्रील प्रभुपादचे लास्ट डेज आशिल्ले तेन्ना ताणे ताका दुसऱ्या डिसेंबरचा विचारले व्हॉट इज जॉर्ज डुईंग नाव. कॅन यू इमॅजिन श्रील प्रभुपाद हे जग सोडून वतात तेन्ना तांकां जॉर्ज हॅरिसनची याद आयली. म्हणजे व्हॉट इज जॉर्ज डुईंग नाव. आय थिंक ही इज इन डिफिकल्टी. श्रील प्रभुपादान तांगेल्या हातातली मुदी गोल्डन रिंग काण दिली की गिव्ह दिस टू जॉर्ज एज माय रिमेंबरन्स. आणि जॉर्ज हॅरिसन जेन्ना लास्ट डेजात आशिल्ले तेन्ना श्याम सुंदर प्रभू बाकीचे डिवोटीज ताजे बरोबर टाइम स्पेंड केले कीर्तन म्हळे आणि तशा वातावरणात ताणे देहत्याग केलो. सो कृष्णा प्रभुपाद नेवर फॉरगेट वॉट एव्हर चॅरिटी वी हॅव डन. सेल्फलेस सर्व्हिस सेल्फलेस चॅरिटी जी आम्ही दितात ती केन्नाच विसरना. आता जनरली जर कोणी आमच्याकडे चॅरिटी मागच्याक आयले तर आमकां पहिली मनात फिलिंग कितें येता, डाऊट येता. हे पैसे जे आम्ही दितात ती चांगल्या पर्पजसाठी यूज जातले की ना, मिसयूज जावचे ना न्ही. सो ही जर का फियर उरल्यार फर्स्ट आम्ही व्हेरीफाय करचे ना जाल्यार आमगेल्या इस्कॉनातच इतले स्कोप आसा. हांवें आतांच सांगले इतले ठिकाणी आम्ही चॅरिटी करू शकतात. अन्नदान करू शकतात, हॉस्पिटल बांधू शकतात, जीवी गोसेवा करू शकतात, जीवीचे कन्स्ट्रक्शन मेंटेन करू शकतात, टेम्पल्स बांधच्याक करू शकतात, गरीब लोकांक ट्रीटमेंटसाठी आम्ही हेल्प करू शकतात. तर ही सगळी नोंद संस्थेत दिवच्या काहीच गरज नाही, कारण दॅट विल बी यूज इन कनेक्शन विथ कृष्णा. ज्या ज्या ठिकाणी हे सगळे पैसे यूज करतले दे विल कनेक्ट दोज पीपल टू कृष्णा अल्टिमेटली. हांवें सांगले तशेंच हॉस्पिटलात आय सर्जरीज करतात त्याच्यानंतर तांगेल्या गावा बसून प्रचार करतात. सो दे अल्टिमेटली ॲटलीस्ट द अटेम्प्ट इज मेड टू कनेक्ट देम टू कृष्णा. ओके सो विल जस्ट समराइज. आम्ही पहिली पळयली स्पिरिच्युअल चॅरिटीची मिनिंग कितें आसा. खंयच्या खंयच्या ठिकाणी मेन्शन केला की चॅरिटी करच्या जाय, भगवद्गीतेत म्हणा, शास्त्रात म्हणा, गृहस्थाची प्युरिफिकेशन चॅरिटीन जाता अशें म्हणा. आणि अल्टिमेटली व्हॉट इज द चॅरिटी विच इज प्लीजिंग कृष्णा, दॅट इज स्पिरिच्युअल चॅरिटी. इतले म्हण आम्ही आजचे सेशन समाप्त करूया. थँक्यू व्हेरी मच. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. मस्त धन्यवाद माताजी. भारी चंदशील सेशन, मस्त इन्फॉर्मेटिव्ह. मस्त सकळ नवे विषय कळले आज आमकां. पहिली टेम्पल त्या विषयी भारी लायक आशिल्लें सेशन. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. कोणाकय कसले डाऊट असला नेमगो वेता. हरे कृष्णा. कोणाकय कसले डाऊट असला डाऊट ना जाल्यार तांगेला कधी शेअर करची आसा एक्सपिरियन्स ते बी करू शकतात.
चॅरिटी त्यांनी कशी दिली, कोणाक दिली आणि कसे त्याचे बरे झाले ते मी शेअर करू शकतो. बाई कोणाकय कसं नाही सांगू असलं सांगू येतं. ಮಾತಾಚಿ ಯೂಶುವಲಿ ಆಮಿ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಂತೂ ಸೌತ್ ಅಂತೂ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಂತಾನೆ ಪಳೈತಾಚಿ जीर्णोद्धारनी जतन मस्त जन चॅरिटीनी करतात म्हणत दितात ती देवस्थानाक तेदन बोर्डार बरयता तुला नाव बरयता तांगेल पुरे ते गुप्तदान जातवा ऍक्च्युअली चॅरिटी म्हणा स्पिरिच्युअल चॅरिटी म्हणल्यार गुप्तदान जावका म्हणलं तेन्ना माता जे आमकां बेनिफिट मेळटा म्हणल्यार तशी युजली सौत अंतानी देवस्थाना भायर बरयताची बोर्डार कोण कसं दिल्ल्या कितले अमाउंट दिल्ले तशें बरें ते समूह आसचें ऍक्च्युली सी इट इज हाऊ यू टेक इट. आता आमगेले पुण्याचे जे मंदिर आशिल्ले न्यू वेदिक टेम्पल, न्यू वेदिक कल्चरल सेंटर NVCC म्हण पुण्यात, त्यांना बी आमकां सांगिल्ले की तुम्ही चॅरिटी डोनेशन दितली आणि तुमगेले नाव त्या बोर्डाचेर येतले. तर तशी चॅरिटी जी आसात न्ही ती आम्ही आमगेल्या आजी आजोबा तांगल्या नावान दिल्ली. रिझन किती आशिल्ले की आमगेले जेन्ना रिलेटिव्स थंय येतात ते लोक जेन्ना ते बोर्ड पळयतात त्यांना कळता की ओ वी कॅन ऑल्सो गिव्ह टू द टेम्पल इन अवर ग्रँडमदर्स नेम और अंकल्स नेम इन मेमरी ऑफ अशी म्हणून आम्ही दिल्ली. तर दॅट इन्स्पायर्स देम टू डोनेट आणि तसे जाला बी. आम्ही रिलेटिव्हचा टेम्पलाक घेऊन वचतात त्यांना ओ यू डोनेटेड फॉर युअर ग्रँडफादर इवन आय कॅन डू इट. सो नाव घाल्याय वाईट ना. इनफॅक्ट असोच एक प्रश्न राधेश्याम प्रभून राधानाथ महाराजाक विचारिल्ले, नॉट फॉर टेम्पल नेम ऑन द बोर्ड बट बुक्स. पहिली आम्ही अभंग उरतात न्ही तुकारामाचे अभंग, एंडा किती असतात तुका म्हणे, ज्ञाना म्हणे, एका जनार्दनी म्हळ्यार एकनाथ आलो असे एंडाक ताजे उरता. तर हांगले जे बुक्स आशिल्ले राधेश्याम प्रभूने एंडाक ताणें बरयले राधेश्याम दास, दिस बुक ऑथर राधेश्याम दास. तर तांकां म्हाका दिसता अशें दिसतालें की हांव पुस्तकाचेर म्हगेलें नाव बरयता अशें लोकांक वाटचें न्ही की ही इज डुईंग इट फॉर नेम एंड फेम. हांवें बरयलें पुस्तक अशें ना. महाराजान तांकां उत्तर दिलें यू शूड रायट युअर नेम, कारण नाव घाल्यार you become responsible for the content of the book. म्हणजे राधेश्याम दास प्रभून हे पुस्तक बरयला आणि अशें बरयला. सो यू आर टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कंटेंट ऑफ द बुक इफ यू पुट युअर नेम. एनॉनिमस म्हळ्यार बरयल्यार कितेंय बरया, कोणाक पत्तोच लागचो ना कोणी बरयले कितें बरयले आणि अशी वाईट बरयले बरें बरयले हॅज नो मिनिंग. तसेच आमगेल्या देवस्थानात जेन्ना आम्ही चॅरिटी दितात तेन्ना आमगेलो हेतू कितें आसा दॅट इज इम्पॉर्टंट. आर वी गिविंग दॅट फॉर अवर ओन ग्लोरिफिकेशन और आर वी गिविंग इट फॉर टेलिंग अवर पीपल दे कॅन ऑल्सो गिव्ह चॅरिटी फॉर देवस्थान. सो गुप्तदान दॅट इज गुप्त इन अ डिफरंट वे. मस्त धन्यवाद माताजी, मस्त करेक्ट तुम्ही सांगल्या, मस्त लाईक झालं, मस्त केन्ना डाऊट असता नव्हता. मस्त थँक्स माताजी. कोणाक कसले डाऊट असला निमगो बेता कसले शेअर करचे असला शेअर करूं. हरे कृष्ण माताजी. माताजी ಕೆಲವು ಜನ ಎಜುಕೇಶನ್ ಹಾಕನಿ ದಿತ್ತಾನ ದುರ್ಬಲ್ ಚೆರಡು ಅಂಕಾನಿ कोण उलयता? ಶಿಲ್ಪಾ ಹೆಗ್ಡೆ. ಎಜುಕೇಶನ್ ಮುಂಡಿतात ना कष्टार ಚೆರಡು अंक ಸ್ವಲ್ಪ जावो म्हळ्यार तांणी देवस्थानाक दिताचे जाल्यार एज्युकेशन दिल्यार बेटर तांगेले शिकवण जेल्ले तांकां एक मागीर तांणी कशें म्हण एक जीवन कर म्हळ्यार फूड आनी आमी तशी आशिल्ले. सो ते आनी वी कॅन कंटिन्यू की तस टायप ऑर दीस वी शूड नाव थिंक की प्युअरली इट इज कृष्णा प्रज्ञारीची केल्यार इट इज बेटर ना. एज्युकेशन जर का निडी डिवोटी असा किंवा निडी गरीब मनीस असा ताका जर का आम्ही हेल्प केली आणि त्याच्या बरोबरच तांकां कनेक्टेड टू कृष्णा somehow or the other, be in touch with that person. Be in touch with that person. Okay. After giving donation, just don't forget
आता आम्ही बी आमगेल्या हॉस्पिटलात चॅरिटी करतात, कोणी किडनी डायलिसिस साठी येतात, तर हा. एव्हरी टाइम ही कम्स न्ही, तर ताजे हा. टचार कसो आसा हरे कृष्णा, तर ही गेट्स अ फिलिंग डिवोटीज आर गुड. तशी जरी जाल्यार तरी ताका अज्ञात सुकृती मिळता. हम्म. तशीच आम्ही एज्युकेशन कोणाक हेल्प केली हा, तर त्या मनशाच्या आम्ही प्रसाद देऊ शकता. ताका म्हणजे म्हणू शकता आम्ही की तू जेव्हा स्टडी करता या गर्ल उरल्यार चॅन्ट दिस मंत्रा 108 टाइम्स, एक राऊंड तरी कर, तुगेली बुद्धी बरी जातली. आणि कारण आम्ही ताका हेल्प केली म्हण तो आम्हाला ऐकत आलो. सो इन दॅट वे वी कॅन कनेक्ट दॅट पर्सन. करेक्ट. म्हणजे फूड पुरतेची शिकवण दुर्बळ असेल म्हणून मस्त जना शिकवण दिलेलं असं त्या प्रमाणे मस्त जणांना ऐकला. आता मस्त जणांना सांभाळला एक असं वाटतं अद ना मस्त जणांना नाश आहे तशा सम लायक ड्रेस आहे ना. सो एज्युकेशन कोणी दिल म्हणा होड विषय म्हळ्यार एक करियर करूक एक जास्त आशिल्लें घर करूक म्हणून. सो ते आशिल्लें बट कनेक्टिंग विथ द जपमाळा वॉज नॉट देअर. आता तुम्ही सांगता दिसता एक डिवोटी कनेक्ट केल्यार मागीर इट वुड रीच टू द चरणारविंद ऑफ कृष्ण. करेक्ट. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण प्रभूजी. माताजी. माताजी आम्ही आता एक्झाम्पल आता कोणाक एज्युकेशन ताजे तांकां एक भगवद्गीते बुक दिवचे तांकां मेळटना तशें प्रत्येक कनेक्ट केला बरी जाता न्हू. करेक्ट, व्हेरी गुड. आणि मुखार बसून तो याद करतलो की ही किंवा ताका तुम्ही कोणी सत्संग प्रोग्रामात वचा म्हणून सांगू शकतात. तुगेले फ्रेंड्स घेऊन तू सत्संग प्रोग्रामात वच, खंयच्या कॉलेजात वता, ठीक आहे थंय आम्ही येऊन कितें करू शकतात. सो ब्लाइंडली एज्युकेशन फंड असे दिल्यार आमकां काही कनेक्शन उरना. बट यू फाइंड द पर्सन, हेल्प दॅट पर्सन अँड कनेक्ट दॅट पर्सन. कारण पर्सन जेन्ना तो आमचे कडेन घेता दॅट टाइम हिज हार्ट इज ओपनिंग. सो वेन द हार्ट ओपन्स, पुट कृष्णा इन द हार्ट. वही माताजी, मस्त धन्यवाद माताजी.